स्टेटमेंट केलां की सुदीन ढवळीकाराक की निवडून हाडप, आमदार करप, ताका मंत्री करप हें सगळें आपणें केलां. तुमी आयकूना केन्ना प्रेसाक जालें तें मदीं तुमी आयकलां. मध्यंतरी ताणें सांगलें की सुभाष शिरोडकर जो आसा आतां म्हणजे डब्ल्यूआरडी मंत्री आसा ताका निवडून हाडपाचें काम आपणें केलां. ताका निवडून आपणें दिला, ताका म्हणजे निवडून दिवन आज अर्थात तो मंत्री जावपाचो ताजो रोल आसा. मध्यंतरी ताणें अशें अशें एक विधान केलें की मुख्यमंत्र्याक सुद्दां ताका मुख्यमंत्री करपा खातीर आसा न्ही तें आपणें केलें. म्हणटा 40 जाण आमदार म्हणून आमदार करता, जे सत्तेक जे आसा कोण पावरान जे जे लोक आसा लीड करता ते आमदार करता. तो म्हणटा आपणेंच केलें म्हणटा. ताचे फुडें वचून रमेश तवडकार जे आसा न्ही तो फुडें फाटीं फाटीं म्हणटालो की रमेश तवडकार आमदार करपाक म्हजीच भुमिका, म्हणजे रमेश तवडकार आमदार करप, आज सभापती करप सुद्दां. फुडें फुडें वचून तो म्हण एखाद्या म्हणटलो घडये म्हणलें आसतलें ताणें 39 आमदारां सुद्दां तो निवडून हाडूंक शकता. येदें येदें मोठें महान व्यक्तिमत्व आसा अशें म्हणटा. आनी मध्यंतरी आमकां खबर आसा जे आमी भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलें जे हुकुमशाही राज्य आसतालें आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शाहजहान जो आसा न्ही की ताजमहाल आपल्या बायले खातीर बांदलो आज, आनी लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहाल बांदलो.